म्हापशान स्थलांतरितांचो विषय परतून तकली वयर काडटा। कांय दीस आदी गोवा 365 पालिकेच्या नदरेक हाडिल्लो झोपडपट्ट्यांचो विषय पालिकेन जाग्यार घातलो खरो, पण झोपडपट्ट्यांत रावपी मायग्रंट्स आता वाठारांत व्हांवपी व्हाळाचे देगेर रावल्यात। थंयसर कोयराच्यो राशी पालिकेन दखल घेवची अशें थळावे मागतात। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। कांय दिसा पयलीं आमी म्हापशेच्या नवीन बस स्टँडा फाटल्यान ज्यो झोपडपट्ट्यो आसा ताचेर बातमी केल्ली। ही म्हायती जेन्ना म्हापसा नगरपालिकेक मेळ्ळी तांच्यांनी ताबडतोब येवन थंयसल्यो झोपडपट्ट्यो आसा त्यो काडून उडयल्ल्यो आसा। आतां आमी जी म्हापशेची वोडाफोन गॅलरी आसा ताच्या मुखार जो व्हाळ व्हांवता ताच्या वयर ज्यो फातरी घातल्या थंय आमकां हे मायग्रंट्स बशिल्ले पळोवपाक मेळटा। हांगा ह्यो जो व्हाळ व्हांवता हांगा इतली घाण पळोवपाक मेळटा आनी हे मायग्रंट्स जे लोक आसा हे थंय दनपारच्या वेळार न्हिदतात। खंय तरी आयज तांकां हांगासरल्यान काडून उडोवपाची गरज आसा, बिकॉज हांगा इतलो कोयर दिश्टी पडटा, इतली घाण पळोवपाक मेळटा। म्युनिसिपालिटीन आयज हेचेर कारवाय करून हांगा क्लीन करपाची गरज आसा, बिकॉज आयज इतली दुयेंसां वाडिल्ली आसा, इतले आजार वाठारांत पसरिल्ले आसा। खंय तरी आयज ह्या सगळ्याचेर लक्ष दवरून हे क्लिनलीनस आयज करपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।